मोगाचनो या वर्त्या नव्या दिसाची सुरवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. कीर्तन 26 वोळ 2 आणि 3 असे म्हणता. म्हजी परीक्षा कर सर्वेस्परा, म्हाका पारखून पळय. म्हजें मन आनी म्हजें काळीज तपासून पळय. कित्याक तुजो विश्वासी मोग म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. तुज्या सताच्या वाटेन हांव चलतां. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी ताणें दाखयलां सताच्या वाटेन चलोवंक एक दीस तो आमकां अवकाश करून दिता. एका रितीन ताचो आदार आमच्या जिवितांत आसा म्हणलें वळखून घेवन एक रितीन आमचें उणेपण अस्कतकाय ताचें बोळ आपणावन जिवच्याक आमकां तो अवकाश करून दिता आसतना ह्या आराधनाच्या वेळार विशेश तरान आमी जेजूच्या पांयां तळा समर्पण दिवन मानान आनी गौरवान ह्या पवित्र सक्रामेंतांत ताका आमी स्वागत करया. गावन गीत स्वादीक सक्रामेंता दैवीक गायना बुकांत गीत संको A9 पान संको 26-24. स्वादी सक्रामेंता खालत्या या बिडारा रावला येरसनारा बापाच्या कुवारा सोमेस उबारताळे काळजा आमची भेटताव गायना स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता. स्वादी सक्रामेंता आमकां बासावन रावला तुजी देव सवकासा आमची दुकां पुसता. तुजे सशिंदावोन येता आमची खंत बेजाराय सांगता. स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता. स्वादी सक्रामेंता हातूस आमचो विशेष वादाळा मोदलोची राखता तू आमचो देव. उसामळ दर्यान पैन करता तुजे सोम्या पातीन रावता. स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता. पवित्र आल्तारीर उंडे आरोपी हजाराच्या जेजू आमच्या जिव्या देवा तुका आमी आराधन करता. या संस्काराद्वारे
तुवें आमच्या आत्मीक खाण जालाय. तुज्या जिवान आमकां भरल्यांत आमचे थंय तूं एक जालाय. आमकां तुवें वूंस उबारल्याय. ह्या सक्रामेंतांत तुका पळोवचें, तुका भोगचें, तुजे लागीं उलोवचें, तुका सदां भेटचें, तुजो सांगात जोडचें आनी तुजें आराधन करचें भाग फावो केलां. आमच्या आत्मीक दुस्मना विरोध झुजोंक सक्तीन तुवें आमकां भरलाय. परत आनी परत तुजें बलिदान भेटोवचें आनी तुका सेवचें वर्तें भाग आमकां दाया केलाय. येवकरिस्ताद्वारी तुजे कश्ट, मरण आनी जिवन पोंडियाळोवंक आनी संभ्रमूंक आमकां फावो केलाय. ह्या तुज्या मोलादीक देण्या पासत जेजू तुका जावं अर्गां, ओगळाप आनी आराधन सदां आनी सर्वतां. येवकरिस्तांतल्या जेजूक आराधन करूंक आनी येवकरिस्ताचो मिस्तेर नियाळूंक आदार जावचें काम आनी जिणी आमी जिवंक मुखार सरोंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या काळजांत तावन ताका आमी आराधन करूंक जाय. आमच्या मनांत तावन ताका आमी आराधन करूंक जाय. आमच्या काळजा मना आनी आमच्या जिणये मुखांत्र आमच्या जिणयेचे सर्व उले ताका आमी दिवंक जाय. आमचे मुखार पवित्र सक्रामेंतांत खरोच अजारासच्या जिव्या देवा जेजूक आमी अर्गां आनी होगळाप दिवया. आमची जाप जावं दी. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या सोम्या आनी देवा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या सडवंदरा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या मेस्त्री. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या जिवा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या सुका. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या मेस्साया. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या इश्टा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या बरवोशा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या धैर्या. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू आमच्या सर्वा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू जिवंत देवाच्या पुता. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू मनशा पुता. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू मुन्सिबदारा. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू दाविदाच्या पुता. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू नाझरेना. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू वाट सत आनी जिविता. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू सर्गा संसाराच्या राया. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू बोऱ्या गवळ्या. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू पास्काचे शेळये. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू दुलोब सैर्या. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा. जेजू कदनातले शेळये. आमी तुका वंदितांव जेजू आमच्या जिव्या देवा.
जेजू आल्फा आनी ओमेगा आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू सर्गींच्या वुंड्या आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या सर्गींच्या जेजू जिविताच्या वुंड्या आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू संसाराच्या उजवाडा आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू सर्गींच्या दारा आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू सर्गाचे चावये आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू जिविताचे जरी आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू दैवीक वैजा आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू सर्गींच्या राया आमी तुका वंदितां जेजू जिव्या राया देवा जेजू देव खुवारा आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू शांतीच्या सागोरा आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू शांती सागोरा आमी तुका वंदितां आमच्या जिव्या देवा जेजू बक्षण्याच्या देवा आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू मोरयेचे पुता आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा जेजू संसाराचे बाचावे आमी तुका वंदितां जेजू आमच्या जिव्या देवा मोगाळ भाव भयणीनो आमी देवाक कितले पावटी आनी कितले वेळ आमी ताका आमी वंदितां वाखणतां आराधन करतां तितलेंच उणें आमच्या जिवितांत सगळीं असर्यां बरेपण करचो तो सुमी जेजू आमी सदांच ताका स्तुती करूंक जाय वंदन करूंक जाय त्या सुम्या जेजूक आराधन करून वंदन करून गावया आमी गीत देवा बापा आराधन करता दिंबेर पडोन तुका नमस्कार करता चेरुबाचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र सर्व पदवेदारा तुका आराधन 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 दैवी गायना बुकांत 5 संको 29 गीत संको A19 देवा बापा आराधन करता दिंबीर पडो नमस्कार करता देवा बापा आराधन करता दिंबीर पडो नमस्कार करता केरुबाचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा केरुबाचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा हालेलुया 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 जेजू सोम्या आराधन करता तुझे समोर आम्ही सर पडता जेजू सोम्या आराधन करता तुझे समोर आम्ही सर पडता आमच्या काळजानी रास करतेल्या दयाळ मोगा
सोडवंदारा आमच्या काळजानी राज करतेल्या दयाळ मोगाळ सोडवंदारा आराधा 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 आराधन तुका जेजू सोम्या Alleluia, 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 Alleluia. पवित्रत्म्या आराधन करता साष्टांग पडो तुका वंदिता पवित्रत्म्या आराधन करता साष्टांग पडून तुका वंदिता टेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या पाराक्लितानी कृपेवंता टेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या पाराक्लिता आणि कृपेवंता आराधा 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 आराधन तुका पवित्रत्म्या Alleluia, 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 महिमा तुका सम्या जेजो स्तुति तुका सम्या जेजो आराधना तुका सम्या जेजो महिमा तुका स्तुति तुका सम्या जेजो हालेलुया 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 एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळकाक विसरत गाय आपल्या कुशवंत असच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यारी हांव तुका विसरचो ना म्हणटा आमचो स्वामी इजाया प्रवादीच्या बुकान अध्याय 9:9 ओळ 15 आनी 16 पळय हांव तुझे नाव म्हज्या हातांनी हातांच्या ताळवेचेर बरयता पळय ताची सकत
पळय तो काकुळदार जावन आसा, तो दयाळ जावन आसा, तो मोगाळ इश्ट जावन आसा. तो तुका सोडचो ना म्हणटा, तो तुका सोडचो ना म्हणटा. तुज्या लागीं ताका दिवंक वेळ आसा गी, तुज्या लागीं ताका दिवंक वेळ आसा गी. तो तुका सोडचो ना म्हणटा आसतना तुज्या लागीं तो आसा गी. ह्या सकाळी ताचे मुखार आमी सगळीं दिंबयेर या बसोन या उबे रावन आसाव, कित्याक ताणेंच आमकां उठयलां. ताणेंच आमकां ताजे मुखार येवन रावोवचें भाग ताणें आमकां दिलां. कितलें वर्तें भाग आमचें ताचे मुखार रावचें. ताची वर्ती सकत तुजेर आनी म्हजेर ताणें देंवयल्या. तुका आनी म्हाका तो आपयते आसा. ताका उलो मारन आमी कितले पोवटी ताजे लागीं येता. तो आमकां केदींच सोंड घालिना मोगाळ भाव भयणीनो. तो आमकां ताज्या वेंगेंत घेता. तो आमकां हर एक आमच्या पातकांतले आमकां बक्षिता. आमकां सगळ्या देण्यांनी आनी गुणांनी तो नेटयता. त्या जेजूक आमी आपोवंक जाय. तो आमकां कश्टांत या खंयच्याय तसल्या समस्येंत आसतना आमकां तो ताज्याच वेंगेंत घेता. तो तुका सदांच आपोवन आसा. खंयच्याय सिच्युएशनाचेर आमी आसाव, खंयच्याय परिस्थितींत आमी वळख जाल्याव तुका आपडूंक तो आशेता. तुज्या विशयंत आनी म्हज्या विशयंत ताका कळीत आसा. सगळें तें सोम्याक कळीत आसा. सोम्याचें नांव आमी उलो मारूंक जाय. धर्मदूताचीं कृत्यां पुस्तकांत अध्याय 2 ओळ 21 म्हणटा, सोम्याचें नांव आमी उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. ताचें नांव ह्या सकाळी आमी उलो मारता आसतना आमकां जावचो अनुभव विचित्र मोगाळ भाव भयणीनो. सगळ्या बंदपसतावन आमकां सुटका लाभोवंक तो येता. त्याच बंदपसतावन आमी सुटका लाभोवन ताचे लागीं सदांच आमकां जियोवंक रावोवंक आमकां तो आदार दिता, बरवसो दिता, पातयेणी दिता. त्या सोम्या जेजूक आमी सदांच आमच्या जिवितांत पळोवंक जाय, मेळोवंक जाय, उलो मारूंक जाय. त्या सोम्यान आमकां सदांच राखलां, सांबाळ्ळां. तो जेजू क्रिस्त आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा म्हणलो बरवसो आमचे थंय दवरया. आमची जिणी ताच्याच जिवितांत बरसून जिवंक जाय अशी कृपा आमी ताका ताचे लागीं आमी मागया. आमी सदांच ताका अर्सून ताका मानवोवची तसली जिणी जिवंक आमी मुखार सरया आनी त्याच सोम्याक आमी अर्सून गावया. गीत संको B43 पान संको 57. हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, आम्ही हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, आम्ही हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, आम्ही हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, हर्षन गाव्या, आम्ही हर्षन गाव्या. देवा बाबा हर्षन गाव्या, जेजू सोम्या हर्षन गाव्या, पवित्रात्म्या हर्षन गाव्या,
त्रिएका देवा कर्सून गावया आम्ही देवा बापा कर्सून गावया जेजू सौम्या कर्सून गावया पवित्रात्म्या कर्सून गावया त्रिएका देवा कर्सून गावया आम्ही हर्सून गावया हर्सून गावया हर्सून गावया आम्ही हर्सून गावया हर्सून गावया हर्सून गावया हर्सून गावया आम्ही हर्सून गावया जीवदातारा हर्सून गावया जीवितिल्या कर्सून गावया कृपेवंता कर्सून गावया सस्ताच्या बापा कर्सून गावया जीवदातारा कर्सून गावया जीवितिल्या कर्सून गावया कृपेवंता कर्सून गावया सस्ताच्या बापा कर्सून गावया हर्सून गावया हर्सून गावया हर्सून गावया आम्ही हर्सून गावया हर्सून गावया हर्सून गावया हर्सून गावया आम्ही हर्सून गावया आम्ही सुमिया जेजूकू आमची मागणी आमचे विनवण्यो ताज्या पांयां आमी समर्पण दिता आसतना तो आमकां खंडीत जावन आमी मागलेलें सगळें आमकां वदाकसून दिता. आज विशेष करून जल्मा दिसा बाबतीन आमचे लागीं मागोवंक विचारता. विन्सेंट लोबो देवाक अर्गां दिता. जिविताचें देणें मेळ्ळ्या खातीर देवाक अर्गां दिता. विना मेंडोन्सा देवाक अर्गां दिता. नितीश कॉड्रस तुमकां आमी जल्मा दिसाचे रास रास उल्हास पटयता आसतना देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचेर वचून दी आनी कुटुंबाचेरय देवाचे विस्नार आशिर्वादां वचून दी म्हणून आमी मागता. तशेंच काजर जिविताचो जुबले आचरण करता आसतना ताजो उगडास आचरण करता आसतना 22nd वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करता उर्बन शर्मिळा चिकवेरा खिरेम तुमकां आमी ह्या दिसाचे उल्हास पटयता. तशेंच तुमच्या काजरी जिवितांत आमचो धनी देव सदांच बेसावांनी भरून दी म्हणून आमी मागता. मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दितात. रोहीत ओफिलिया एंड रोहिना अल्मेडा तोट्टाम टावन देवाक अर्गां दिवन अर्गां दिता. ग्रिथन आनी लाविटा क्रास्टा कुलशेकर टावन मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दिता. तशेंच सान लोरेसाच्या मनाक आनी सान आंतोनीच्या मनाक अर्गां दिता. रोशन मोंतेरो देवाक अर्गां दिता. मेरी लोबो पुत्तूर टावन मेळिल्ल्या सर्व बेसामाक देवाक अर्गां दिता. हेरॉन पीटर पिंटो तशेंच मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दिता. प्रिमा ज्योती बेनीस तशेंच आमचे लागीं विविध गरजां खातीर मागणें विचारता. हेरिक लोबो तशेंच बऱ्या भलायके खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारता. आग्नेस पिंटो आमचे भाव आमकां सोडून ह्या संवसारांत जिवीत जिवन देवा लागीं गेल्यात. त्याच आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागून आमच्या लागीं मागणें विचारतात. फॉर द सोल ऑफ ग्रेसी पिंटो लविंग मेमरी ऑफ फेल्सियन रिचर्ड डिसोजा souls of Jeevan Pereira, Ambrose Pereira and Pascal Pinto, souls in purgatory by Priscilla Peter, soul of Birjosi Joseph Katanjan Kuwait Town, soul of Antoinette Joseph Katanjan Kuwait Town, soul of Rita Minin Borg, soul of Jerome Fernandez Gurpur Kaikamba Town, soul of all family members
by Ancita de Souza, soul of Vincent and Mary de Souza, soul of Apolline de Souza, Umzur Town, souls in purgatory by Lavita Janet Pinto, soul of Matthias Wilson Wilfred Seravo Kinnigodi, soul of Pritham Fernandez, soul of Jerome Meneges, soul of Ronald Meneges, soul of Felix T. Meneges, soul of Thomas and Irene de Souza Katpadi, soul of Francis Saldana, and all the family souls by David Roshan Sequeira. तुमकां सर्वांक ससनाचो विशय मागता आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर पडोवन दितून मागता आनी आतां दिमी मोडून त्या सुमया जेजूचें दबाजीक बेसांव घेवंक आमी आयतीं जावया. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ A49 A49. सौम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोच्या बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन दान भक्तीन उर्बेन मना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो आणि तुमच्या आत्म्याचो वे आसो. विशेष करून आज आमी मोरी ओंकार मोरी आमची राणी हिचें स्मरण करता आसतना मोरये मायेच्या जिवितांत घडलेली सबार विचित्र विजमेतां आमी पळोवंक शकता. मोरी माय जेजूच्या उल्याक पाळो दिवन तिच्या जिवितांत ताच्या मेटांनी समकोंक मुखार सरलेली एकच व्यक्ती आनी तिच्या जिविता मुखांतर आमकां आमचें जिवीत जियोंक ती सदांच आमकां आपोवणें दिता. हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना मोगाळ भाव भयणीनो आमी आमच्या जिवितांत सुकल्या एकामेकांतावन पयस गेल्या तर आमी ताचें बोगसाणें मागोवंक जाय. त्या बोगसाण्या मुखांतर आमकां हे मिसाचें बलिदान फावो ते परी भेटोवंक जाय आसची कृपा आनी शांती तो दितलो म्हणले पातयेणेन आमी हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक मुखार सरया. आमी सगळीं म्हणया सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच ओंकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खाकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सौम्या काकूत कर काकूत कर सौम्या काकूत कर काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर काकूत कर सौम्या काकूत कर
प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, मनीस जाल्ल्या तुझ्या पुताच्या आवयक तुवें आमची आवय आनी राणी करून दिल्याय. तिच्या विनवणेच्या आदारान सर्गींच्या राजांत तुझ्या भुरग्याचे महिमेक पावोंक दयेन आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. काळोखान चलतल्या लोकांक एक ओड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोश चडयलोय. लुवणेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात. तशें ती तुजे मुखार आनंद बरीच जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे बाराचें झूम, तांच्या खांदा वयले लांकूड, तांचेर जुरूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलोय. धरणीर जणजणतेली सगळीं पायतणां आनी रगतान लोळयल्लीं वस्त्रां हुलपून वेतलीं आनी उज्याचो ग्रास जातली. कित्याक एक बाळक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला. ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां, विस्मीत बूद दिनार, पदवेदार देव, सस्नीक बाप, शांतीचो कुंवर. ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजांत सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपलें राज चलयतलो. आतां तांव नित्य काळी न्याय नितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो थीर करतलो आनी सांबाळतलो. दरबाराचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे बडोपकार. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकाते म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परा म्हज्या तारकाते म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्पराते संतोसता म्हजें काळीज. म्हज्या देवा सवें मेळटा म्हाका बळ घटाय. म्हज्या दुस्मानांची हांव परवा करिना, कारण तुवें म्हाका सडवण दिली म्हूण संतोसता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकाते म्हजें काळीज संतोसता. बळवंतांचें दोणू मोडून पडलें, पूण अस्कत्यांचें बळ वाडलें. पोटभर जेवताले ते दिसपडतो ग्रास चडूंक वेतात. बुकेन मरतले ते आनीक कश्ट वावंट काडिनात. वांजडी जावन आसली 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकाते म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्पर मरण धरता आनी जिवीत दिता. फोंडाक देंवयता आनी थंयतान वयर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तस्सो धरणीक शेवटिता आनी उबारता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकाते म्हजें काळीज संतोसता. धुळींतली दुबळ्या धाकट्यांक तो उखलता. गरिबांक कोयरांतली वयर काडटा. कुंवारा मदें तांकां बसयता. मानाचें सिंहासन जण एकल्याक नमियान दिता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकाते म्हजें काळीज संतोसता. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. नमान मोरये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुझे सांगता आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. मातेवा परमणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या.
6व्या म्हयन्यांत देवान गेब्रियल दुताक गलिलियाच्या नाझरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक औंकारी सर्ची पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते औंकारीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे संगता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शेरमेली आनी वो नामान कसलो जाबयेत म्हणून आपणायतल्याक चिंतूंक पडली. तबळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रस्तूत जातली. ताका तुवें जेजो म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत पूत म्हणून ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाच्या राजासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततेचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी औंकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रात्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे थावन जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीण एलिझाबेथ आपल्या म्हाताऱ्या प्रायर एका पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वाजडी म्हणून लेखलेलेक तिका वो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवां मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरचिलो गेलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. सर्गा संवसाराची राणी औंकार मोरयेचें स्मरण आज आमी करता. देवदूतान मोरयेक तूं देवाच्या पुताची आवय जातली म्हणली खबर दिताना तिणें फकत म्हळें, आपले सोम्याची चरणदासी, आपले सोम्याची साकर्ण. म्हणजे सोम्याची चरणदासी जावन ती देवाची खुशी करूंक तयार आसली. तरणाटी चली मोरयेक देवाची महिमा कितेंच म्हणून समजली ना तरी आपण सोम्याची साकर्ण, आपण सोम्याची चरणदासी, आपण सोम्याच्या पांया तळा रावची मनीस म्हणून तिणें आपणाकच घोशीत केलें. ताजी तकली बागयली आनी ही तकली बागयल्ली ती खुर्साच्या मोरणा पर्यंत आपली तकली बागावन पियात जावन ती जेजूच्या पांया तळा रावली. मोगाळ भाव भयणीनो, सोम्याची आवय, सोम्यान आमकां सर्वांक आवय करून दिल्या. तिच्या मुखांतर जो कोण मागता तिच्या वाटेन चलोवंक मुखार समकता, तो सोम्याच्या वाटेन समकता म्हणल्यार आमकां पळोवंक मेळटा. कित्याक तिणें सोम्याची वाट चलोवंक काडिल्लें मेट जैताच्या पोंताक पावलें आनी सोम्यान तिका कुडी आत्म्या समेत ताचे थंय आपोवन व्हेलें. आज एखाद्या वेळा मोरयेच्या जिवितांत घडलेली हर एक गणितां आमकां आमच्या जिवितांत पळोवंक तशेंच अनुभव करूंक मेळटात. तर जाल्यार आमी मोरये मायेच्या
मेठांनी चलोवंक मुखार वचोंक जाय. मोरी माय आमकां एक मेल पंक्त ह्या व्हडलें आदर्श जावन आसा. एक आवय आपल्या भुरग्याचे हात धरून चलता आसतना भुरग्याक कसलीच खंत आसना, बें आसना. आवय आपल्या कापडाच्या पालवाच्या पोंदांतावन एका भुरग्याक राखता आनी सांबाळटा. मोरये मायेच्या पालवाच्या आडयेक सांबाळलो तो जेजू. सिनेगोगांत उलयता आसतना मोरयेकच अजाप जालें. मोरयेन हें कसलें वीज गाय गे म्हणून ती पाती येवंक लागली. उपरांत थोड्यो संगती तिका समजाल्यो नात. देवाची विचित्र विजमेतां तिका समजाली नात, पूण तिणें काळजांत दवरून ती देवाक समर्पण दिली. आज तुमकां आनी म्हाका थोड्यो संगती समजोवंक साध्य जायना जावंक पुरो मोगाळ भाव भयणीनो, पूण आमी केदाळा आमच्या काळजांत दवरता आनी आमकांच आमी सोम्याक समर्पण दिता. त्या दाळा मरयेन जियेल्लें जिवीत आमकां जियोवंक सलीस जाता. मरयेचीच देख आमी घेवया आनी आमच्या जिवितांत सोम्याच्या मेटांनी चलोवंक आमी मुखार सरया. उडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी उतरां आयकून उर्बेस्त आमकां कर, तुजी खुशी पाळून उर्बेन आमकां भर. पेल्या सेवेन जीव उदार आमकां कर, मोरयेचे आदर्श घेवन धैर्यान आमकां भर. उडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. जिनी देणी आमची तुका भेटयता, सुखांत तशें दुखांत तुजेर पातयेता. मोरये परी क्रिस्ता प्रकाशीत करता, सर्गीचे रास बांदून आमी वावुरता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा भगेवन अवकार मरयेचो आमी उगडास करून आमची दानां आमी तुका भेटयता. जणें आपणाकच कुर्सार कतनांतली शेळी जावन भेटयिल्लो ताचें मनशापण आमकां आदार दिव म्हणून मागता. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमच्या आत्म्या सवय आसूं. आमची काळजां उबारात. ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या सगळ्या भक्तांच्या मायपासान तूं अजाब म्हणून वळखूंक आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भगवंत अवकार मयेचो भक्तीन आमी उगडास करता आनी तिचे दिन वासनेचें गीत गावन तुका वाखणता. शेकान शेक पृथ्वेचेर कितली वर्ती तुजी विजमितां, सर्व काळी मनशांतय तितली अपरिमीत तुजी दयाळाई. तुज्या साकरणेचे ल्हानविकायेचेर काकुळतीन तुवें दिश्ट घाली आनी असो सडवंदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार तुजी महिमा वाखणटात आनी तुजे मुखार निरंतरी संतोषान उल्हासतात. ताचे बराबर आमचेय थाळे मेळोवन सांगाती एका थाळ्यान तुजी स्तुती गायता.
पवित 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 दळबारांचो सर्वेस पोरदे सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. होसाना ओ सर्गी होसाना ओ सर्गी सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना ओ सर्गी होसाना ओ सर्गी. सर्वेस्परा तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर देखून धावा परी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात कश्ट मरण सोसूंक आप कुशेन तो परदेन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक खरराचें हे रगात पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा खरात. बाबा सोगू सोम्या तुझे मर आम्ही संभ्रमता आणि तू परत येस तुझे पुनर्जीवन पण परगळता. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिवेत सोबुंडो आनी सडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्तचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी कलते कयेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भगवन बापा आनी पिटर पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळे संस्करणी घेतलेल्या बराबर तिका प्रतिमोगांत संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाचो बरवसो अंतरून गेलेल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकुळत कर म्हूण आमी मागता. अशें अवंकार भगवंत अवंकार मयेच्या देवाचे माये संगती भगवंत जुजे तिचो पती भगवंत धर्मदूता आनी सर्व खाळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांचे संगता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता आनी त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर पदवीदार बापा सर मान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सर्वंद्राची आज्ञा मानून धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस काही आमकां दी सर्गीचें सुखाक आनी आमच्या सरबंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोशानत रेखतेन आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठय. त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देनीक आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फोवना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची खूड म्हाका सजनाच्या जिविताक सांबाळून. कुंभाचे गीत नंबर E21 E21. काळीज मुझे भरला बोडा संतोषा. जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या. दितार गा तुका भक्ती नानी मना. क्रिस्ताराया ही म्हाका तू समाधान. स्वादी सर्गी अनुभव दिलाय म्हाका. बागी देण्याक तुज्या अर्गां तुका. राया सर्गीच्या अर्गां तुका. प्रार्थया. सर्वेस्परा सर्गींचे संस्कार घेतलेली आमी कालतेपणान तुज्या लागीं मागता. भगवंत ओंकार मरिये सौगडास मनान संभ्रमून ससनाच्या जेवणांत बगेली जावच्याक आमकां फावो जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसोनेयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत देविका बुकांत गीत नंबर B94 B94. म्हजो आत्मो सोम्याची वळवी गाता. म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. ताणें आपल्या रसने दाखयली दयाळाय. तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो. कित्या सदेवंता विचित कामां केल्या. भाग्यवान सत्यवंताचे नाम. म्हजो आत्मो सोम्याची वळवी गाता. म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणेन म्हज्या ताच्या नांवाक
सदा मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.